बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आयचो दीस आमकां खेरीत खुशालकायेचो. खुशाल जावंक दोन कारणां आसात. पयलें म्हळ्यार आज पवित्र सभा सोमिया जेजूचे आप परगोटणेची दोबाजीक परब समरमता. दुसरे सुवातेर नोव्हेंबराचे 21वेर आमच्या गोंयांत बागयोंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची उक्तावणी व्हडा दोबाज्यान आनी भोक्तीन आमी सुरू केलेली. ताची आज तितल्याच दोबाज्यान आमी संपादनी करता. 44 दिसांची आमची ही लांबदीक यात्रा. देवाचेरूच पातयेवन आमी ती सुरू केल्ली आनी ताच्याच आदारान आनी कृपेन आज आमी ती शेवटाक पावयता. आयचो आमचो विशय शुभ वर्तमानाचो संतोश परगटुया, बोरवाशाची यात्रेकारां जावया. जेजू जल्मलो तेन्ना बोडव्यान गवड्याक म्हणे, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोश आख्खे पोरजेक भोगतलो. होय, जेजू सोडवणदाराच्या जल्माची संतोशाची खबर ती. साद्या आनी चालत्या गवड्यांनी हें सोत मानून घेवन बेल्या शारांत वचून बाडकाक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन देवाची वडवीक आनी वाखाणणी करीत ते परत गेले. ही खबर पसरत गेली. उदेंतीचे विद्वान नोखेत्राच्या उजवाडान जेजूक सोदूंक आयले. ताचेशी पावतोच ताका नमस्कार केलो आनी सुचयल्ले प्रमाणे दुसरे वाटेन ते आपल्या घरा परतले. आज आमी जेजूचे आप परगोटणेचे दोबाजीक परबेंत बागयोन फ्रांसीस शावेराचे दाखोवणेची संपादनी करता तेन्ना देवाच्या उतराच्या उजवाडान ही 44 दिसांची यात्रा आमी करीत आयल्या. शुभ वर्तमानाची परगटणारा आमी हो विशय दिसपट्टी नियाडून संदेश काळजांत घेवंक आमी वावुरल्या. हो एक व्हड दोबाजो आमी सोंपयतना आमी आनीक एका व्हडा दोबाज्याक सुरवात दिल्या. पाप सायब फ्रांसिस्कान 2025 उत्सवीक वरस म्हूण परगटलां. थंय आमकां बोरवाशाची यात्रेकारां जावंक उलो मारला. होय, बोरवाशाची यात्रेकारां आमी म्हणटोच देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं सगळे उमेदीन आनी खुशालकायेन आमची यात्रा आमी ताकूंक देवाचो आदार आनी कृपा हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक मागुया. तर असल्याच भावनांनी आनी दिनवासनेच्या मनान आयचे समरमणेंत शिताबेन वांटो घेवया. प्रितीच्या बाबां भयणीनो, कसल्या भावनांनी बरोवन आमी हे दोबाशीक समरमणेन वांटो घेवंक आयल्या ते आमकां आतांच हे आमच्या प्रधान सेवकान उगडास केला. त्या उदेंतीच्या विद्वानांनी नोखेत्राचो उजवाड पळोवन विवेक करून जेजूक सोदून काडलो. ताचो खासगी अणभव केल्या उपरांत आपलें जिवीत ताका समर्पिलें आनी देवाचेच सुचोवणेक कान दिवन दुसरे वाटेंतल्यान वचून शुभ वर्तमानाचो संतोश तांणी परगटलो. बोरवाशाचे यात्रेकार कशे ते जियेले. हेंच बागयोंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान केलें. बागयोंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आनी ताचेच विणवणेन आमी सगळीं दर एक दिसा पूण खेरीत भाशेन ह्या उत्सवीक वर्सान
जेजूचो अणभव खोलायेन करून त्याच्या शुभ वर्तमानाचो संतोष आमच्या जिवितांतल्यान परगटूं आमी बोरवाश्याचे यात्रेकार कशे जियोंक हे समोरमणेन सुर्गींच्या बापा लागीं आमी खोतकोत्यान मागुया आनी हे बावार्थाचे समोरमणे तयार जावंक देवा मुखार आमी सगळीं ओस्कोत पातकी म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. सगळीं सांगाती देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ मोसो अपराध, ओ मोसो अपराध, ओ मोसो बोड अपराध. ह्या पासत बागिवंत सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. Mój mądry Bóg, usurgi, ani sianty taczajesz czasą sari, surby spórodnej baha surgi czaraja, sur podwyda deba baba, ami tuka namaskar korta, ami tuka binvasta. Tusza korvoj mowa paso, amin tuka pakanta. Sumia Jesu Christa, Baba Cha eklias puta. Sumia Kunge, Kitiak powitak miasangati, Dil Papa ce mój meń, czy Jezu Chrysta, eklos tu powiedz, eklos tu iszpor, eklos tu polnicztwo. Amen.
प्रार्थूया. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोखेत्राच्या उजवाडान सगल्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे ओरवीं तुकाय आमी बावडतान ओळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजें मोहिमेवंत मुखामोळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. Today, as we celebrate the Epiphany of the Lord, the first reading is about God's power to intervene and restore people, even when they feel helpless. It also describes how God will use people to attract other nations to Himself. The responsorial psalm is about God's wisdom and justice, which will lead to an era of peace, fairness, and dominion. Today's second reading, taken from Ephesians, speaks about God's grace, which reveals that Gentiles and Jews are fellow heirs and part of one body. And the gospel of the day tells the story of the Magi, who traveled from the east to find Jesus in Bethlehem. Their determination helped them to overcome all the difficulties and hardships they encounter on the way. At the end, the Magi followed a star to the place where Jesus was, and they worshipped him and offered him gifts, and returned back home by another way, divinely warned to avoid Herod. These readings highlight the key themes and help us to understand the importance of Jesus' birth and his mission for all peoples. Let us then listen to the word of God attentively. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. उठ, पोरजोळीत जा, उदेलो सुर्या. जोरी प्रितुमेवेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला, तोरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पोर आतां वयर सोदता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक. तुज्या उदेवाक ताच्या पोरजोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोर भोंवती फिरोय, सोर भोंवती पळे. एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात, पयस सुट्यां येतात. सोगले पूत तुजे आनी तुज्या दुवांक हातान धरून हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोळीत जातली. ओय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तोर तुजे उंटयेंत सागरा दोर्याची व्हांवतली गिरेस्काय. राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरून हिंडांनी येतली उंटां. मिद्यानांची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां. सेबातान येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सोगली. देवाचें उतर हें. Tuce mukhar sorves pora,
Sohor port portoli sogli rastra. Tuce mucar sorbes fora. Sohor por portoli sogli rastra. Deva razak tuझे शाणे पोंटी तुझ्याच नावानी करचो दिखार राजाच्या पुताच्या हातान घाल असो तो न्याय निधीन तुझे पोचेची मनसुबी करतलो आणि तुझ्या दुर्बळां नीत करून दितलो Tuce mucar sorbes fora. Sol por portoli sogli rastra. ताच्या काळार बसतली प्रामाणिकपणानी शांती चोंद्री मासो सोड शेकान शेकती तोगतली एका दोर्यांतल्यान दुसऱ्या दोर्या पर्यान न्हंयचे देगेर प्रिथुमेच्या शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली Tuce mucar sorbes fora. Sol por portoli sogli rastra. तार्सिसाचे आणि दिपासुव्याच्या राजा आपलो राजदोन घेऊन ताचेशी येतले ताका दाना कानिक्यो घेऊन पावतले आराबेचे आणि इथिओपियेचे राजा ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा ताची सेवा करतली सोराष्ट्रा Tuce mucar sorbes fora. Sol por portoli sogli rastra. उलोमातल्या गोरिबां आदार नाशिल्यांक दुबल्यांक तो पावतलो दोलदिऱ्याची आणि दुर्बळ्याची तो दया करतलो गोरिबाचो जीव तो सांबाळतलो Tuce mucar sorbes fora. Sol por portoli sogli rastra. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brethren, I assume that you have heard of the stewardship of God's grace that was given to me for you, how the mystery was made known to me by revelation, which was not made known to the sons of men in other generations, as it has now been revealed to his holy apostles and prophets by the Spirit. This mystery is that the Gentiles are fellow heirs, members of the same body, and partakers of the promise in Christ Jesus through the gospel. The word of the Lord.
kindly rise for the gospel acclamation. Hallelujah. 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 Somiaceno che trudelo le poleu Amita cano moscare curu cailia Alleluia Alleluia Solves potum ce soveasu Mateva pormone Jesu Christa ce šubotoman Herod Raza razwo चलयतालो तेन्ना जुदियाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तांव कांय विद्वान जेरुसाल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारले निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खूंय आसा ताचे नोकेत्र उदेलोले आमी पळयला आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या हे आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खे जेरुसालेम सोमेस्त मुखाल याज्ञीक आनी पोरजेच्या दोन शास्त्र्यांक जमून क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो तांणी ताका जबाब दिलो जुदेयाच्या बेतलेहेमांत कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरला आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा जुदेयाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यावून ल्हान न्हय तूं कित्याक तुजे तांव निबजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजेक गवळ्या परी चलयतलो तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिश्टी पडलोले ते विशीं हेरोद तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतले आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटाना म्हळें वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात राजाचे आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोले ते नोकेत्र तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले नोकेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सोरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो उपरांत
आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी सोंपोरली भांगार धूप आनी गोंद्रोस पूण हेरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wogoli tuga Krista. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो लांब ओथमीक तयारी केल्या उपरांत व्हडे भोगतीन आनी काळजाचे उर्बेन भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे 18वे दाखोवणेन आमी वांटो घेतलो ह्या 40 आनी 5 दिसांनी साबार जाणांनी हांगा येवन पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतलो देवाच्या उतराचो संदेश स्विकारून आमचो भावार्थ आमी खोलायलो कुमसराचो संस्कार घेवन जायत्यांनी आमी आमचें जिवीत नव सोरायलें पिराजिताच्या आनी मागण्याच्या मोनान भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांक नोमान करून तांचो उमाव घेवन ताणें परगोटलेल्या शुभ वर्तमानाची खुशालकाय आमी ह्या दिसांनी दाखोवण्याच्या दिसांनी अणभवली भावां भयणीनो आयज आमी जेजूची आप परगोटणेची दोबाशीक परब समोरमता आनी हे दोबाशीक दाखोवणेची भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणेची संपादनी करता आनी आयचे दोबाशीक समोरमणेचो विशय हो जावन आसा शुभ वर्तमानांचो संतोश परगोटुया बोरवाश्याची यात्रेकारां जावया वी आर मेसेंजर्स ऑफ द जॉय ऑफ द गॉस्पल वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप हेंच आमी एक एकल्यान जेजूच्या पाटलावदारांनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान करूंक आयचीं वाचपां आमकां आमंत्रण करतात आनी शिडकायतात आयच्या पयल्या वाचपान इसाइयास प्रवादी अशें म्हणटा उठ परसळीत जा उदेलो सुर्या जोरी प्रितुमेर आजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा परजोळटा Arise, shine out, for your light has come. The glory of the Lord is rising on you. दुसऱ्या वाचपान एफेसकारांक बरोवन भाग्योंत पावलू ओ सुर्या जो आमचेर परजोडला तो कोण तो इस्कुटावून सांगता भाग्योंत पावलो अशें म्हणटा देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां आनी ह्या देण्यांची ह्या गुटाची ओळख तुमकां पावोवचें मुणयारपण म्हजे आदीन केलां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान शुभ वर्तमाना उदेशी आमकां हें दायज मेळ्ळां ताचे कुडीचे आमी सांदे जाल्या तेच बासावणेन आमकां वांटो आसा जेजू हो परसळीत सुर्या आनी ताच्या उजवाडान आमकां पवित्र स्नाना उदेशी सगल्यांक वांटो मेळ्ळा इन क्रायस्ट जीसस थ्रू द गॉस्पल वी शेअर द सेम इनहेरिटन्स वी हॅव बिकम पार्ट्स ऑफ हीज बॉडी वी पार्टेक इन द सेम प्रॉमीस आनी आयच्या शुभ वर्तमानान उदेंतीच्या विद्वानांची आमी खबर आयकल्या ह्या शुभ वर्तमानांचेर ह्या शुभ वर्तमानांच्या बागाचेर
आमी बारीक नियाळ केल्यार जेजू सोबें आमच्यान 3 वागणुको दवरूं येता म्हूण थावें जाता. We can have 3 attitudes in relation to Jesus. पयली वागणूक एरोद पातशायेची वागणूक. नव्या पातशायेची खबर आयकना फुडें एरोद उचांबोळ जाता, रागान भरता, तो जेजूक नाकारता. ओ जेजू, नवोच जल्मलोलो पातशाय आपलें जिवीत आलोयतलो, आपल्या शिवासोणार बसतलो, आपली पदवी सोडून दिवची पडटली अशें हेरोदीक दिसता. Herod displays an attitude of anger, hostility towards Jesus. आमच्याय जिवितान हें घडूं येता. आमी आमकांच बी चालल्यार बरें, म्हजी वागणूक, आमची वागणूक जेजू सोबें कसली काय. हांव जेजूचो पाटलावदार कसो जियोंक वावुरलो जाल्यार म्हज्या जिवितांतलें जायतें सोडून दिवचें पडटलें. म्हाका मानता त्यो पातकाच्यो संयो सोडून दिवच्यो पडटल्यो. म्हजें सोबें आसलेलें पातकाचें, फोटिंगपणाचें, ब्रोस्ताराचें गुलामपण सोडून दितलो म्हूण हांवूय जेजूक नाकारतां गाय. दुसरी वागणूक मुखेल याज्ञिकांची आनी धर्मशास्त्र्यांची वागणूक. ते शिकलेले मनीस आसलेले, तांकां जेजूच्या जल्माची खबर बेस बरी आसलेली, पूण तांकां बिलकूल ताचें पडूंक ना. ते आपल्या धर्मांचे आनी देव मंदिराचे रितींनी बुडलेले आसले, घोल जाल्ले. They showed an attitude of complete indifference because they were engrossed in their rites, in their religious worship, in their books. हें बी घडयेक आमच्या जिवितान घडूं येता. आमी घडयेक जेजूचे पाटलावदार संवसारी राटींनी बुडूंक शकता आनी संवसारी राटीन बुडून आमी जेजूक मानना तसल्यो वाटो धरून आमकांय जेजूचें पडूंक ना अशें घडयेक आमची दिसा दिसपट्टी चाल जावंक शकता. आनी तिसरी वागणूक उदेंतीच्या विद्वानांची वागणूक. ते नोकेत्रा फाटल्यान सोदीत वेतात, विवेक करतात. दे सर्च, दे डिसर्न, सगल्या आडकोळींक, सगल्या आव्हानांक फुडो करतात. आनी जेजूक सोदून काडल्या उपरांत, ताचो अणभव केल्या उपरांत ते ताका नमस्कार करतात. आपल्या जिविताचें समर्पण ताका करतात. दे सरेंडर their life to Jesus. The wise men of the East, the Magi, show an attitude of surrender and adoring worship. Hence, Bhagiyont Francis Xavieran आपलें जिवीत केलें. आनी हेंच आमी करूंक आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी जेजूक सोदून काडूंक, जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां आडकोळी आव्हानां पर्यान मेळ्ळीं जाल्यार आमी ताच्या एकचारान जियोंक, ताच्या अणभवान वाडूंक आनी आमच्या आख्या जिविताचें समर्पण तांकां करूंक भाग्योंत फ्रांसीस शावियर आमकां स्फूर्ती दिता, आमकां उलो मारता. उदेंतीच्या विद्वानांनी जेजूक 3 दानां भेटयलीं. दे ऑफर्ड 3 गिफ्ट्स टू जीसस: भांगार, दूंप आनी गोंड्रोस. गोल्ड, frankincense and myrrh. इन 3 दानां जेजूच्या जिविताच्यो आनी मुणयारपणाच्यो 3 बाजू खुणायतात. The 3 gifts depict the 3 aspects of the life and ministry of Jesus. एतेग विद्वान जेजूक भांगार भेटयतात आनी भांगार दिवन जेजू पातशाय म्हूण मानून घेतात. भांगार जेजूचें पातशायपण, ताचें रायपण खुणायता. पूण जेजू कसलो पातशाय गाय? जेन्ना पिलातान ताका विचारलेलें, तूं खरेंच राजा? जेजून ताका सांगलेलें, वय हांव राजा, पूण तूं चिंताय तसलो राजा न्हय, हांव स्वताक गोवाय दिवंक आयला. जेजू स्वताचो राजा, जेजू सेवे चाकरेचो राजा,
ताणें अशें म्हणलेलें, हांव सेवा घेवंक येवंक ना, हांव सेवा करूंक आयला. आनी आपल्या जिविताच्या शेवटाक ल्हानविकायेन आपल्या एक सेवक, एक गुलाम कसो आपल्या शिसांचे पांय धुवन आमच्या पातशयान जेजून आमकां सेवे चाकरेची वाट दाखयल्या. बाबा भयणीनो, पवित्र स्नाना उदेशीं, बावतिजमा उदेशीं आमकां जेजूच्या रायपणान, ताच्या रायपणान वांटो मेळ्ळा. आनी देखून आमची ताच्या पाटलावदारांची जबाबदारी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान स्वता पोरमणे जियोंक, फोटिंगपण पयस सावूंक, भ्रश्टाचाराक पाठ करूंक जेजू भाशेन आमच्या गोऱ्याब्यांनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या समाजान आमी सेवे चाकरेची वाट धरूंक. विद्वानांनी दुसरें दान दिलें तें दूंप जावन आसा. आनी दूंप दिवन जेजू यादनीक म्हूण तांणी दाखयलें. दूंप जेजूचें यादनीकपण खुणायता. पवित्र स्नाना उदेशीं तुमकां आनी म्हाका जेजूच्या यादनीकपणान वांटो मेळ्ळा. आनी ताच्या यादनीकपणाचे बागेली कशी आमची एक एकल्याची जबाबदारी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान एकचार बांदूंक. यादनिकांचें काम आनी यादनिकी पोरजेचें काम एकचाराचे बांदपी जावंक, समुदायाचे संबंद गोट करूंक, बोगसण्यांची आतयारां कशीं जियोंक. जेजूच्या सामान्य यादनीकपणाचे वांगडी कशे आमची जबाबदारी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान, आमच्या गोऱ्याब्यांनी, आमच्या सेजा समारा, आमच्या समाजान आमी एकचाराचे बांदपी जावं. रागाचो उजो पालोवंक, दुस्मानकायेची ओंटी मोडूंक आनी हे भाशेन आमचे मदें एकचार, भावपण, समजिकाय फुलोवंक आमची क्रिस्तांवांची, जेजूच्या पाटलावदारांची जबाबदारी. आनी तिसरे सुवातेर विद्वान जेजूक गोंड रोस भेटयतात. दे ऑफर मर टू हिम. आनी ताका गोंड रोस भेटोवन तो ह्या संवसारान आमचे खातीर मोरूंक आयला म्हूण ते खुणायतात. Jesus was born in this world in order to die for us, to obtain life and save us. आनी गोंड रोस जेजूचें मरण, ताचे कोश्ट खुणायता. जेजून कोस सोंसून खुर्सार मरून आमची सोडवण केली. आनी तो आमकां एक एकल्या आमकां आपल्या पाटलावदारांक म्हणटा, तूं म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय, तुजो खुरीस उबार, म्हजे फाटल्यान ये. हेंच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान केलें. जेजूच्या शुभ वर्तमानांचो संतोश परगोडटना ताका जायत्यो आडकोळी मेळ्ळ्यो, जायत्या आव्हानांक फुडो केलो, जायतीं तुफानां मोडां ताच्या जिवितान उप्रासलीन ताणें विस्वाशीपणी अवघडायां मदें, कोश्टां मदें, आव्हानांक फुडो करून जेजूचो पाटलाव ताणें केलो. हेंच आमचें काम. आमच्या काळजांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची व्हडली भोक्ती आसा. आनी तशें जाल्यार ताच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन ताणें केलें तशें जेजूचो पाटलाव स्वताच्या आनी सेवेच्या रस्त्यार आमी करूंक. जेजूच्या यादनीकपणांचे बागेली म्हूण ओळखून आमी एकचाराचे, संदानाचे मुणयारी जावंक. आनी जेजू भाशेन कोश्टां मदें पुर्यान ताचो विस्वाशीपणी पाटलाव करून आमी शुभ वर्तमानांचो संतोश परगोटूंक आनी बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं जियोंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ आमकां आनी आख्खे पवित्र सभेच्या वांगड्यांक आमी खोतखोत्यान मागुया.
सोगलीं उबी रावुया. भावां भयणीनो, बाग्योंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेसूच्या अणभवान जियोन आनी वाडून शुभ वर्तमानाचो संतोस आमी पुरगोडटले जाल्यार आनी बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं जियेतले जाल्यार आमकां बावार्थाची नदर चड गरजेची. तर ह्या वेळार आमच्यो बावतिस्मांच्यो बासावण्यो नवसो रावून आमचो भावार्थ आमी शिवो करुया. भावां भयणीनो, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोवचे खातीर तुमी पातकाक पाठ करतात. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या फुसलावण्यांक तुमी पाठ करतात. सोयतनांक पातकाच्या बापायक तुमी पाठ करतात. सोर पोदवेदार देवा बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमेंच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात. जेसू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात. बापा आनी पुतांतान उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. कातोलीक पवित्र सोबेक भोक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. ओ आमचो भावार्थ, ओच आख्खे पवित्र सोबेचो भावार्थ, तो उचारूंक आनी ताचे प्रमाणें जियोंक आमकां ओडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ता वरवीं. भावां भयणीनो, आतांचूच चाललेल्या भावार्थाच्या उजवाडान आमच्या जिविताचीं पावलां मारून आमी बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं जियेतल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खालतिकायेन विस्वासान बापा मुखार धरून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां मागुया. Let us pray for the church leaders. Pope Francis has declared this year, 2025, as a Jubilee year, calling us to be pilgrims of hope. May all the church leaders, through their exemplary life, become the living models of God's abundant love and compassion. For this, let us pray to the Lord. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. Let us pray for the leaders of our nation. For last 45 days, various government officials, together with their close collaborators, have contributed greatly towards the overall smooth functioning of the exposition of relics of Saint Francis Xavier. May this collaboration continue in good spirit and all work hand in hand for the betterment of the society at large. For this, let us pray to the Lord. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. तोरिकवार भाशेन कॉस्टोतोल्या पासोत मागुया. थोडेच दीस फाटीं आमी नव्या वर्सान भितर सरल्या. आमच्या पाप सायबान हें वरोस सादारण उत्सवीक वरोस म्हूण परगट केला. तर तोरिकवार भाशेन आयच्या समाजान कॉस्टवतात वो वेगवेगळ्या गोडितांक फुडो कोत्तात
तांकां सगल्यांक आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं तांच्या जिवितान एक बोरवोशाचें किर्ण उत्पन्न जावंक आनी जिविताक फुडो करूंक उत्तेजन आनी पाठिंबो मेळूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमची स्पासोत मागुया. हांगा एकठांय जाल्ल्या सोबार भावा भयणांनी ह्या दिसांनी निस्वार्थीपणान आनी तोकूस घेवन जायतो बरो वावर केला. तर आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण, तशेंच आमी आमच्या कुटुंबान आनी समाजान अदीक मोगान समजिकायेन आनी बोगसण्याचें जिवीत आपणावून आमचे जिणेचे चालींतल्यान जेजूची नीज परगटणारां जावंक आनी असो हो परगटणेचो वावर उर्बेन फुडें व्हरूंक देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. भोव मोगाळ बाबा, आमची थोडी मागणी आमी उच्चारून तुजे मुखार दवरल्यान जाय तें आमकां जोणेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगले आवंडे, सगले हुस्के आनी गरजो आमी ओकेपणान तुजे मुखार दवरतना एक खेरीत देणें आयज आमी तुजे लागीं मागता. भाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमी तुज्या पुताचे शीस विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूं आनी ताच्या पाटलावदरांक सोबनान त्यो चाली आमच्या जिवितान उमटून काडूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ फावो कर. हें आमी मागता बापा, त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. प्रितुमेन दिल्लो आनी मनशाच्या वावरान केल्लो हो उंडो आनी सोरो आमी आल्तारार हाडटना आमी ह्या 44 दिसांक केल्लो वावर बापाच्या हातान घालता. ताच्याच आदारान आनी कृपेन हे सगळे दीस आमी कसलोच भेदभाव करिनासतना पूण एका एकाच्या सांगातान आनी सहकारान दिल्लो वावर फुडें व्हेलो. सगळ्यांच्या नांवान आनी सगळ्यांचे प्रतिनिधी कशे ह्यो आमच्यो भयणी ही दानां गवळी बापाच्या हातान घालून उपकारी मन बापाक उबारतात आनी सगळ्यांचें फुडलें जिवीत आनी वावर बापाक भेटयतात. दाना तयारेच्या वेळार आमच्याच जिविताचें समर्पण करून जेजूक आमी सांगुया, खोतखोतीत काळजान सायबा भेटोवणी करता हांव तुका. गीत घेवया, तुजे आदीन मोगाळ जेजू. तुझे
भावां भयणीनो, हे मोशें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाली मोहिमे आमच्या राखे पवित्र जबाब सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सोर पोदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका भेटोवंक भांगार धूप आनी गोंड रोस घेवन येवंक नाव. बोगोर गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्यांच्या रुपान जेसू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बावडतान वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या ओत्मीक पोसणांक घेता. तर तुजे पवित्र सोबेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी जे सर्वेस्वराक सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काणी आनी सोर्व थाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेसू वरवीं तुजें सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगल्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनोथ पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो. ताचें अमरपण परजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सोर्व दोळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खुशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
Bavartaco gut purgotuja. Sumia Jesu, ami homuno kata, ani ekazekle pieta. Title spauti, tu voi mova Jesus, ami tuce moron porgota. Papa, Jesuच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा, हांगा आजीर आशिल्ल्या हेरां बिस्मा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुर्जुलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माई संगती, तिचो पोती भगिवंत जुझे, भगिवंत फ्रांसीस शावियर, भगिवंत दोर्मदुता आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेसू ओरवी, त्यास जेसू सांगाता, त्यास जेसू थाय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा, सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. मोठ्या बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमकां श्रेश्ठ बावार्थाचें देणें मेळून आमकां जेजूच्या याज्ञिकपणान वांटो मेल्लो. ताचे पाटलावदार आमी जाल्या. तुराय जेजूनच शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटना आमच्या बावार्थाच्या देण्या खातीर बापाक दिन वाचुया आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमी विस्वाशीपणी जेजूचो पाटलाव करतले. ताणें आमकां दिलेल्या बावार्थाची आनी बोरवाशाची गोवाई कशी जियेतल्या म्हूण बरोबर बापाक भास दिवया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव.
तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक सोडली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक मुळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासणांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्ली आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा विद्वानां पोरी आयज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बावडतान त्या जेजू कुंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखला ताका आमचे भितर घेवन वेंगोयला आनी आमचींच काळजां ताका भेटयल्यान तेच पोरी जिविताच्या सगळ्या घोडीतांनी आमची बावडताची नदर
जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट, जेजू कोळकोना त्या आमच्या भावां भयणींक आमी दाखोवं. शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या पोरजोळान सुकेस जावन तुका दिन वासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. वांटो घेतलेल्या सगळ्या याज्ञिकांनी निमाणें गीत जातोच आसा थंयच आपलें इस्तोल खोदेलार दवरचें आनी भायर सरचें. देव बरें करूं. आफ्टर द फायनल ब्लेसिंग, only those priests who have worn the chasuble and only those who are on the stage will go in the final procession to the basilica. All others are requested to be in your seats until the final blessing and leave the stole on the chairs before leaving the pandal. Thank you. ह्या दोबाजीक दाखोवणेची तयारी आमच्या आर्चबिस्प साहेबान भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांणी 2 वर्सां पाटी सुरू केल्ली. ताच्याच उत्तम मार्गदर्शना खाल सगळें घडून आयलां. तर ह्या वेळार आमचो अपुरबायेचो कार्दियाल आपली काळजांतली थोडी भावना आमचे मुखार दवरतलो. चितान तांकां कान दिवया. भावां भयणीनो, ही संपादनेची दोबाजीक समोरवणी 9 सुरू जाल्ली म्हूण हांव विसरूंक ना. म्हणटच हांव आनी चड लांब करूंक सोदिना. 3 उतरां. पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी तुमचे उदेशी सगल्या आमच्या गोंयच्या भावां भयणींक, आमच्या भावार्थ्यांक देवाच्या आशिर्वादान कुरपेन भरलेली जेजूचे आप परगोटणेची परब हांव उडयतां. आय विश यू a grace-filled feast of the epiphany of our Lord. म्हजें दुसरें उतर आमच्या दोगांय याज्ञीक भावांनी फादर हेनरी, एक्सपोजिशन समितीचो निमंत्रक कन्व्हिनर, आनी आमचो फादर पात्रिसियो, बाजिलिकाचो रेतोर, तांणी दिनवासनेची भावणां उदगाल्ल्यात. ती भावणां हांव म्हजीं कोत्ता. हांव आनी कोणाचेंच नांव घेवंक सोदिना, पूण तांणी उदगाल्लेली भावणां म्हजीं करून हांव सगल्यांक दिन वाचतां. हजारांनी आमचीं भाव भयणां वावुरल्यात. त्याग करून पड्ड्या फाटल्यान कोणाक गोमो नासतना परम संस्कारा मुखार मागणें करून कितलीं भाव भयणां वावुरल्यात. सर्गींचो बाप जाणो. तांकां दोगांयकूय जाणीं दुसऱ्यांक दिन वाचल्यात. तांच्यान आपणाकूच दिन वाचूंक जायना. तांचे उद्देशी आमी सगल्यांक दिन वाचता. आनी ही आमची दाखोवण बरे भाशेन एक ओत्मीक घोडणी आनी अणभव आमकां जावंक आदार दिलेल्या सगल्यांचो दिनवाशी मनान उगडास करून तांचेर सगल्यांचेर बापाचो आशिर्वाद हांव दितां. आय प्रे that God may bless abundantly the thousands of our brothers and sisters who have worked, sacrificed, given time, who have collaborated to make this exposition, 18th exposition of the relics of St. Francis Xavier, a truly spiritual experience. आनी म्हजें तिसरें उतर, आतां कितें? वॉट नेक्स्ट? आमची भावार्थाची यात्रा संपना. आमची भावार्थाची यात्रा आमच्या खासगी जिवितान, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी, आमच्या संस्थांनी, फिरगोजांनी, दर प्रांतान चालू उरची. आमी गेल्ल्या म्हयन्याचे 29 तारखेर पवित्र कुटुंबाचे परबे दिसा ह्या उत्सवीक वर्साची उक्तावणी केल्या. ताचो विशय बोरवांशाची यात्रकारां, पिलग्रिम्स ऑफ होप, आवर जर्नी ऑफ फेथ, ऑफ लव एंड ऑफ होप कंटिन्यूज. पोरवांतान आमी आमच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याची बागेंत जुजेबाजाच्या परबेची ओत्मीक तयारी सुरू करतले हांव. ह्या म्हयन्याचे 7वें थान ती आमकां आख्खे गोंयच्या दोन प्रांताचे पवित्र सभेची घडणीती. ते नोवेना आनी परबे समयार आमची भावार्थाची यात्रा
नेटान चालू दवरुया. ह्या दोगांय आमच्या अपुर्बायेंच्या भाग्यवंतांचे स्फूर्तेन, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे आनी भाग्यवंत जुजेबाजाचे, आमच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याचे स्फूर्तेन आनी बिनवणेन आमची बाबर्ताची यात्रा फळादीक जावची. आमी जेजूच्या अणभवान बाळून वचून ताचो विस्वाशी पाटलाव करून ताची बोरवांशाची यात्रेकारां कशी जियोवची म्हूण हांव दितां. With these sentiments of gratitude, of joy, I impart to you the final blessing together with my brother bishops. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आशीर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयल्यान तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी तुमचीं काळजां बावार्थान, बोरवांशान आनी प्रिती मोगान थीर करूं. आमेन. काळोखान बुडलेलो संवसार आयज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुमी विस्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भावां भयणींक तुमी उजवाड जावच्याक तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत पोरसोळीत करूं. आमेन. नोकेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोशान ओळखलो. तशेंच हे संवसारी पॉयंट सोमतोच तो तुमकां रूप पळोवंक मेळूं. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. आमेन. शुभ वर्तमानाचो संतोष परगटूंक वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार.